गोवा फूड अँड कल्चरल फेस्टिवलाचे मडगांव वाठारात उक्तावण जाले। गोयच्या पाककलेच्या आणि सांस्कृतिक दायजाच्या उत्कृष्ट गजालींक 3 दिसांच्या भव्य कार्यावळीत एकठांय हाडपाचो मुखेल हेत आसा। गोयची भावना एकाच छप्परा खाला जीवी जाता असो एक अनुभव ह्या महोत्सवांतल्यान मेळटा। एक बरे फेस्टिवल जे म्हाका उगडास आसा। हांव भुरगेपण आसतना आमच्या मिरामार बिचार जातालो आनी सगळे उमेदीन आमी त्या फेस्टिवलाक वताले आनी तेच फेस्टिवल आयज आमकां त्याच नेटान टुरिजम डिपार्टमेंट करतना आमकां दिश्टी पडटा। हेजो फायदो म्हाका दिसता आमचे आतां आमी एक राउंड जेन्ना मारलो सगळे स्टॉल पळयताले हेजो फायदो आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं आमचे फॅमिलीज जावं आमचे थोडे फ्रेंड एकठांय जावं हे सगळ्यांनी एक एक्स्ट्रा इनकम जोडपाक लागून जी स्टॉलां आमी सगळे जाणां पळयता तो हो सगळो फायदो आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक जाता। सेकेंड आमी आमच्या गोवन डेलिकेसीज आसा त्यो आमी हांगा सगळ्याक शोकेस करूंक मेळटा। सगळे म्हाका दिसता एक शॉप जर तुमी पळयले जाल्यार विविध एक सेपरेट सगळे गोवन डेलिकेसीज आमचे गोवन ट्रेडिशनल रेसिपीज ह्यो सगळ्यो आमकां सगळ्या स्टॉलांनी हांगा दिश्टी पडटा आनी हे आमचे ट्रेडिशन सांबाळपाक लागून हे आमचे ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक लागून हेजोय आमकां फायदो जाता। Goa is always known for our sun, sand and sea. And as we have started the narrative of Goa beyond beaches, it is very important that we start talking about wellness, adventure, the ecotourism, heritage festivals, and very importantly, the culinary aspect of it. गोंयचे जेवण खाण आमी सदांच म्हणटा सुपर। ते फिश करी रायस जावं आमचे काफ्रियल जावं रेशाद जावं सगळे आर फूड विच इज लव्ड बाय द वर्ल्ड आणि ताज्या खातीर एवरी इयर जेन्ना आमचे टुरिस्ट येता डोमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल slowly culinary tourism is taking shape and I can say that as we are already the creative capital we can also be called as the culinary capital of India informally with the type of the cuisines that are available in Goa. दक्षिण गोंयच्या उत्तर गोंयांत गेले जाल्यार इंटरनॅशनल टू गोवन टू तरेतरेचे पदार्थ आणि cuisines तुका मेळटा where a traveler coming can feel that he is in India, he is in Goa and he can explore the world through Goa. गेल्ल्या वर्सा लोकांचो डिमांड आशिल्लो की हो फूड अँड कल्चरल फेस्टिवल मडगांव शहरात जावचो। त्या वेळाचेर हांवें पर्यटन मंत्री रोहन खंवट्या कडेन मागणी केली आनी ताणें म्हाका एक शब्द विचारनासतना तुका जाय त्यो डेट सिलेक्ट कर आमी फेस्टिवल करया आनी आमी आख्या कोस्ता ग्राउंडाचेर हो फेस्टिवल केलो। 3 दीस फेस्टिवल 2 दीस फेस्टिवल शेनवार आनी आयतार पूण सामको प्रचंड लूट प्रचंड गर्दी आनी सगळ्या लोकांचो डिमांड आशिल्लो की हो फेस्टिवल फुडल्या वर्सा परतो जावपाक। ह्या वर्सा तांणी ऑलरेडी प्रोविजन केलें 3 दिसांचो फेस्टिवल शुक्रार शेनवार आयतार। ह्या खेपेक आमी मडगांवच्या प्रेस्टिजियस राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमाचेर हांगा हाडलो कारण हांगा जागो स्पेसियस पार्किंग स्पेसियस कोणाक त्रास ना लोकांक व्हडलेचे त्रास ना आनी म्हाका खात्री आसा की फाल्यां परां हांगा उबो रावपाक जागो मेळपाचें ना अशी परिस्थिती आहा। कार्यक्रमा बरोबर खुबशे बरे कला सांस्कृतीक कार्यक्रम तांणी फिक्स केल्ले आसा। हांगा सोनिया सिरसाट येवपाचे आसा। आज कांता गावडेचो ताचो पथकाचो कार्यक्रम आहा। लास्ट डे हेमा सरदेसाय आसा सिंगर। अशे वेगळे वेगळे कल्चरल एक्टिविटी तांणी दवरल्या। गोंय हे टुरिस्टीक मॅपाचेर नंबर 1 स्टेट आसा हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय। जगात खंय गेलो गोंय म्हटलें की प्रत्येक जाण म्हणटा आर यू फ्रॉम गोवा ओ वॉट ए ब्युटिफूल गोवा अशें रिएक्शन फॉरेनर्सांचें जाता। म्हणजे गोवा इज ब्रँडेड अक्रॉस द वर्ल्ड एज द व्हेरी इम्पॉर्टंट टुरिस्टीक डेस्टिनेशन। मडगांवकारांक म्हणजे आमचे नावेली मडगांव फातोर्डा सयभोवतच्या लोकांक हो कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवपाक मेळटा। आज आमी पळयता की आमच्या स्टॉल्स जे आहा ते चड करून आमच्या गोंयकारांचे स्टॉल्स आसा जेणे करून आमच्या ह्यो सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तांकां एक संदी मेळटा ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवन आपले स्टॉल्स घालून आपले खंय तरी घराक आदार दिवपाक। आनी गेल्ले आतां फुडले 3 दीस हो प्रोग्राम चालू आसतलो विविध कार्यक्रम जातले। हांव परत एकदां आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटाक देव बरें करूं म्हणटा की अशेच कार्यक्रम घडोवन आमच्या लोकांक एक संदी मेळटा। A celebration of flavors, traditions and a vibrant spirit of our land. This festival brings together the richness of our cuisine, the rhythm of our culture and the warmth of our people under one roof. Food and culture are the soul of tourism. Through this festival, we invite you not just to taste
our dishes or enjoy our performances, but to experience our heritage, our stories, and our way of life. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.